सुरवातेक खबर गोंयच्या विधानसभेंतल्यान. गोंयांत सोरो वो अल्कोहोल हाचो हिशोब काडलो जाल्यार पुराय भारतांत सुमार गोंयांत 60% दादले सोरो पियेतात. हाची सर्वे 2 वर्सां आदीं काडलेली. नॅशनल फॅमिली हेल्थ सर्वे हाणें आपले सर्वे हातून जाहीर केलां की 35% गोंयकार दर सोमानात एक पावटी तरी सोरो पियेतात. दुसरी गोश्ट, सबंद जगार खबर आसा गोंयांत एक ट्युरिस्ट स्टेट आनी हांगा सोरो आनी मुस्क जायनासतना जायना. पूण चालू आसलेल्या गोंयच्या विधानसभेचे बसणिकेन मायेचो आमदार प्रेमनंद शेख हाणें गोंयांत सोऱ्याची बंदी हाडची म्हूण मागणी केली. आयज आमच्या गोंयांत अल्कोहोल कन्जम्पशन खूब जाल्लें आसा आनी हाका तुमकां खबर आसतलें स्पिकर सर, जे एक्सिडंट जातात ते रोड एक्सिडंट म्हणत जाल्यार इंडस्ट्रीनी एक्सिडंट जातात, सगळे अल्कोहोला खातीर जातात स्पिकर सर. तेन्ना आमचे गोंयांत जे अल्कोहोलिजम प्रोसेस आसा, म्हणजे ज्यो बार्रां आसा, होलसेल आसूं रिटेल आसूं, रिटेल बार्रां तर अशें आहा की आयज ती बिंदास काम करीत आसा, म्हणजे ते तांकां टायम दिल्लो आसता तो टायम सुद्दां जो तेजें उल्लंघन करतात ते. म्हणून हे थंय तरी कंट्रोल जावपाक जाय. जे होलसेल बार्रां आहा ती खंय कोणाक रिटेल दिवंक शकना आनी दिसता आयज सगळ्या वाटेनसून बार्रां जी होलसेल आसा ती सुद्दां रिटेलर सोरो विकतात आनी तांकां 12-1 मेरेन तेजी चालूच आसता. पण हेजेर खंय तरी आमच्या डिपार्टमेंटान कंट्रोल दवरपाची गरज आहा स्पिकर सर. आयज अल्कोहोलिजम इतलें वाडलेलें आसा, तरणाटे भुरगे आयज आमचे मरतात आनी हेजो कारण म्हणजे चड वायड स्प्रेड आमचें कन्जम्पशन यूज जाता आमच्या गोंयांत. हांव मागता सरकारा कडेन हेजेर खंय तरी नियंत्रण उरपाक जायो. आमच्या भारत देशांत 4 अशीं राज्यां आसा ज्या राज्यांनी अल्कोहोल यूज ऑफ अल्कोहोल कंप्लीट बंद आसा, तशी युनियन टेरिटरी आसा. अशा तरेन आमचो जर विकसीत भारत जावपाक जायो जाल्यार विकसीत गोंय करता आसतना म्हाजें एक सजेशन आसतलें स्पिकर सर की अल्कोहोल कन्जम्पशन इन गोवा शूड बी बॅन्ड. हांव अशें मानता, कन्जम्पशन ऑफ अल्कोहोल इज बॅन्ड. जे पर्यंत वास्कोकार राज भंडारी जाणें गोंयकारांक गो हा म्हूण नांवाची फेणी कांय वर्सां आदीं दिली. यो बायले यो सर म्हाका दी पयलो. जेन्ना आमी हें पद आयकता तेन्ना आमकां एक सेन्स ऑफ गोंयकारपण आसा, बोथ इन पॉझिटिव्ह और नेगेटिव्ह फॅशन, विच एवर वे यू लुक एट इट. पण पयले सुवातेर म्हाका आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हचे कौतुक करपा पडटलें. आउट ऑफ कन्सर्न ही हॅज स्टार्टेड or he has floated an idea that could probably माझ्या दृष्टीन एक solution oriented astale. But when you look at ban and when you understand it that globally, including America in 1920s when they brought in the prohibition, it was a failure. So on one side we have things which were tried and failed, and on the other side we have other small experiments, including dried states, they have their own pros and cons. म्हज्या दृश्टेन तर आमकां हाजे वयर हो विचार करपा पडटलो की ऑल स्टेक होल्डर्स could come together and debate this and work a local solution that would be something like a middle path where पिवपाची बी गरज आसा, पिवपाची बी गरज आसा, and we could get into measures like start off with something that maybe 1 or 2 bottles per head, age identification, no public drinking, no carrying liquor in your car, especially these renter cars. We could have things like CCTV monitoring, and of course law and enforcement agencies could play a bigger role in terms of penalties and fines, and finally we could revisit areas where the affordability becomes an issue and thereby a deterrence to indulge in. आणि
This is probably a space that we could all together then say cheers. मीडिया दुसऱ्या सोमनात ते मेरेन मोग आसुंदी.